नमस्कार, येवकार तुमकां हब पॉडकास्ट कार्यावळीन हालीं म्हणसर डॉक्टर प्रिफिक्स फिजिओथेरपिस्टांक लावप काय ना लावप हाची कॉन्ट्रोवर्सी सोंपिल्ली आनी अशें जाल्लें की डॉक्टर हे प्रिफिक्स लावपाक शकता. आनी आमी सडनली पळयलें एक लेटर आयलें तें बी दिल्लीच्यान आनी तांणी म्हटलें की लावपाक शकना. 2 वरां भितर कितें जालें कांय कळुना. गोंयच्यान रिएक्शनां आयलीं, पुराय भारतांतल्यान फिजिओथेरपिस्टांची रिएक्शनां आयलीं आनी डॉक्टर हे प्रिफिक्स हाजेर सद्या चर्चा सुरू जाल्या. सो आमी आमच्या स्टुडियोन आपयल्ले आसा डॉक्टर केतन भाटीकार, वेल रिनाउंड फिजिओथेरपिस्ट, आनी ते हाज्या पयलीं इंडियन क्रिकेट टिमी बरोबरूय फिजिओ म्हणून गेल्ले आसा आनी हालीं रेसलिंग टिमी बद्दल बरोबरूय गेल्ले आसा. सो आनी सगळ्यान पयलीं जो व्हिडिओ काडलो, जो प्रिफिक्स काडल्या उपरांत तो आशिल्लो तो दोतोराचो. सो कॉंग्रेच्युलेशन्स फर्स्ट ऑफ ऑल. थँक्यू. तुजो व्हिडिओन देशभर बोवाळ जालो थँक्यू. आनी तिणें विड्रॉ केलें. जालें कितें एक्चुअली? पण कितें आसा, एज अ फिजिओथेरपिस्ट आमकां सदांच एक तरेचे गुणे मारप चालूच आशिल्ले. बट आय एम व्हेरी हॅप्पी अँड आय कॉंग्रेच्युलेट नॉट माय सेल्फ बट एवरी सिंगल फिजिओथेरपिस्ट इन इंडिया हू स्टूड बाय these things. आता ही समवन कॉल्ड सुनीता, आय डोंट नो हू शी, वेदर शी इज अ डॉक्टर, शी इज अ टेक्निशियन, आय रियली डोंट नो, बिकॉज द पर्सन हू डज नॉट रिस्पेक्ट माय प्रोफेशन आय कॅनॉट रिस्पेक्ट हर एब्सोल्युटली. कळ्ळें तुका? सो शी थिंक्स शी इज फ्रॉम सम IMA or all. We are not concerned about any other body, but we respect every body. As Indian Association of Physiotherapists ex officio and as a proud physiotherapist, I will tell you one thing very clearly today. Physiotherapist should and will legally prefix doctor with suffix PT. Okay. And this is not done by Ketan Bhatikar or IMA or MCI or IAP. Again, my respect to every single association. But this is done by something called as bill. I think I need to clarify it today. Ki this is done by the government of India. Whenever a bill is passed, whenever a physiotherapy curriculum was, decided, we took around good 10 to 20 years to fight for it. केन्ना एक पार्लिमेंटान जेन्ना बील वता पळय, देर इज अ बील वीच इज बीन इंट्रोड्यूस्ड, देन देर इज अ रिव्यू कमिटी, देन इट गोज फॉर डिस्कशन इन लोकसभा एंड राज्यसभा. वेन देर इज अ डिस्कशन, देर इज अ डिटेल्ड डिस्कशन, क्लॉज बाय क्लॉज डिस्कशन, and then if there are certain changes, then it is sent back again. If not, then the bill is passed and sent to the presidential assent, and then it becomes a law. Understand, it is a law now. The law 3.2.3 which states that physiotherapists are entitled. पण ही कॉन्ट्रोवर्सी ओव्हर जाल्ली न्ही, दिस वॉज ओव्हर. समजून घे, when you grow, that is where people try to put you down. But we as physiotherapists, आमची स्ट्रेंथ आणि कंडिशनिंग मायंडाची अँड ब्रेनाची इतली पॉवरफुल जाल्या that our flexibility is so strong, someone who tries to pull us more down will grow more up. And we are very strongly standing with every single physiotherapist because you are not insulting and humiliating my profession. If she was right, or if some people who are trying to defame us on media, on social media, trust me, if Ketan Bhatikar could not prefix doctor मरे, पहिले क्लिनिक माझे बंद उडोवपाक लोक रावले. पण तितली कापासता कोणाक ना, बिकॉज वी आर लिगल. We have studied anatomy, we have studied physiology, we have studied biomechanics, we have studied pathology, we have studied microbiology, we have studied electrotherapy, we have studied the whole BD चौरासी and anatomy. आम्ही सगळे सब्जेक्ट शिकून आता आमची एक्सरसाइज थेरपी इज आवर मेन थिंग, electrotherapy is our main thing. So we have studied absolutely good what a normal person studies. We have studied for 4 years with 1 year of internship, 2 years of masters in physiotherapy. We know the head, neck, thorax, abdomen, upper limb, lower limb, everything. We have also studied the material. 5 वर्सां कोण असो बसून शिकून येना. आतां थोड्यांक संवय आसतली फेक सर्टिफिकेट बी घेवपाच्यो, आमकां ना त्यो. क्वॅक्स आसा म्हणून बोवाळ चल्ल्या पळय, ते क्वॅक्स पळोवपाचे इज द ड्युटी ऑफ द गव्हर्मेंट. इफ गव्हर्मेंट फेल्स or the IMA fails or MCI fails, there are lot of quacks in every field. I don't want to name anyone. Every field. So I have seen a lot of people sitting on the ground acting as dentist in states where I have gone, and daat katta, scaling karta. So, but I know that a dentist is a dentist. For me is a god, because माझे mouth, माझे hygiene maintain करपी तो dentist आसा. I have to respect that. Same way,
just because I am a physiotherapist by prefix, suffix and laun, I will respect my physician because he knows what medicine has to be given to me. He knows that in emergency, I know that a surgeon treats me. I respect that. But same way, every surgery needs to be successful. Pre and post physiotherapy is must today. The range of motion is improvised by physiotherapy. We need to respect that. When there is a facial palsy, when there is a Bell's eye phenomena, when you cannot close the eye, it is a physiotherapist which gives the muscle stimulation. He knows all the muscles. He knows where the buccinator is. He knows when the surgery frozen shoulder आता. खुबशा महिलांक frozen shoulder जाता. ताजो हात इतलो वयर सरना. तो physiotherapist आसा तो range of motion improve करता. Pre or post surgery आणि frozen सारख्या shoulder केसिनान तो एक्सरसाइज दिवन आमी जाणा बाबा खंयचो ग्रुप एगोनिस्ट, खंयचो ग्रुप एंटागोनिस्ट, खंयच्यो मसल्स करपाक जाय. बायसेप्साचेर केल्यार कितले जातले, ट्रायसेप्साचेर केल्यार कितले जातले, रोटेटर्साचेर केल्यार कितले जातले, आमचे कोर कितले स्ट्रॉंग जावपाक जाय. धोनी जेन्ना ग्राउंडार पडटा, विराट कोहली जेन्ना ग्राउंडार पडटा, रिचस्ट प्लेयर इन द वर्ल्ड डेसे, क्रिकेटीन तरी मानता मरे तूं, तो फिजिओ धांवता ग्राउंडार, क्वेक धांवना. Degree holder, Dr. Prefix and Suffix PT, the physio runs on the ground, goes and sees that Virat within 30 seconds to 1 minute is feet on the ground. तुवें म्हटलें हांव इंडिया टीमीक गेला ना, इंडिया मेन टीमीक अजुनूय पावना. नॅशनल क्रिकेट अकॅडमी पावला आनी इंडिया रेसलिंग टीमीक येस रेसलिंग टीमीक हांव फिजिओ म्हणून गेला. किर्गिस्तान, जॉर्डन आनी अमान. येस दॅट इज माय ड्रीम रिमेनिंग एंड वन डे ऑर टुडे समवेअर आय विल ट्राय टू रीच एज इंडिया टीम. गेलो इंडिया टीमीक गेलो आनी क्रिकेटूय रणजी केला हांवें, NCA केला हांवें, कळ्ळें तुका. सो दीस इज वेर फिजिओथेरपी हॅज ग्रोन. इवन इफ अ प्लांटर पांयाक उठपाक त्रास जाता जाल्यार फिजिओथेरपी जाय. तुका कमरेक त्रास जाल्यार फिजिओथेरपी जाय. सी सर्जरी हॅज रिस्पेक्ट, सर्जन्स हॅज रिस्पेक्ट, ह्यूज रिस्पेक्ट फ्रॉम माय सायड. इमर्जन्सीक तेच पावता आमकां. बट देन वी वर्क इन कॉर्डिनेशन. तुजो डॉक्टर श्रीराम कामत धाकणकर, वेन ही डज अ सर्जरी ही रिस्पेक्ट्स अ फिजिओथेरपिस्ट. नांवां घेवपाक खूब दोतोर आहा गोंयान. ही कॉल्स मीन सेस केतन अशें अशें जालां, ताका रेंज ऑफ मोशन, एंड देन वी कॉर्डिनेट विथ इच अदर. तिजो रेंज कितलो वाडलो, तिची कितली डिग्री वाडली, इन लेमन टर्म्स सांगता तुका. तिजो पाय कितलो बेंड जालो आफ्टर नी रिप्लेसमेंट. सो ह्यो गजाल्यो रिस्पेक्ट. डॉक्टर मिलिंद देसाय कार्डियाक, ताका कितें जालें की तो सांगता आमकां लंग कॅपेसिटीज कशी स्ट्रॉंग करपाच्यो, ब्रिथींग एक्सरसाइज कितें चल्ला, आमी ताका कॉर्डिनेट. दीस इज हाव वी ग्रो. So when we are growing, see if we were wrong, why did that whoever Sunita is, why she had to withdraw the letter in 2 hours? So why that letter came first? Letter came because of insecurities by someone. But in between एक याद धर, म्हाका इंट्रस्टूच ना दोतोराचो. म्हाजे पेशंट्स म्हाका कितें म्हणटा पळय तांकां खबर आहा. हांव 2009 प्रॅक्टीस चालू केली, आज 2025. कसल्याच डागा शिवाय म्हणजे प्रॅक्टीस चालू. Since when you started 2009. prefixing, doctor? See, I have started from 2009. Nobody stops you, understand? But now it's a law. Before it became law, you started. I am prefixing doctor because prefixing doctor was there as a physiotherapist from the time. No university on any certificate gives you a doctor prefix, understand that. It is the council which gives you. National Council for Allied Health Professionals today in May 2025 has finally agreed that yes, That you also can means prefix. की डॉक्टर केतन भाटीकरान आपल्याक डॉक्टर प्रिफिक्स लावपाक कायदो येवच्या पयलीं पासून लावन घेतालो. कायदो येवच्या पयलीं न्ही, कायदो नाशिल्लो असो ना. कायदो हो कोणाकूच नाशिल्लो कोणें लावचो आनी कोणें नावचो म्हणून. आमी जेन्ना प्रोफेशनान गेल्ले तेन्ना आमकां ताजो फायदो पडलो तुका की फायदो पडना. वी फॉट फॉर अवर रायट्स. ते मागे मेळ्ळे तुका. ना अंडरस्टँड, एवरी सिंगल थिंग इन लायफ फॉर युअर रायट यू नीड टू फायट फॉर युअर I रायट. remember you getting all criticism because you are using doctor. So you are very happy today मरे that we have won with the criticism. आता तुका एक याद धर डायमंड जो आसता पळय तो भरपूर त्रासान डायमंड जाता. सो म्हाजें बॅटल 2009 चालू जाल्लें, हांव 2025 जिखलो. कळ्ळें मरे, पतझड के बाद दिन आते बाहर के, जिना क्या दुश्मन से हार के, तशे मनीस आमी झगडले. आमी हांगा गेले, तुज्या जंतर मंतराचेर गेले, थंय पुलिसा कडल्यान मार खाले. फोटो आसतले फेसबुकार. भरपूर मेहनत केली आनी प्रोफेशनाक आमी तो डिग्निटी हाडली. आनी 2011 म्हाजो बूक आशिल्लो, म्हजो बूक आसा, तुका हांव धाडटा तो बूक, मुद्दम फोटो धाडटा हांव, की डिग्निटी फॉर फिजिओथेरपिस्ट बाय डॉक्टर केतन भाटीकर, प्रिफिक्स डॉक्टर सफिक्स PT. आनी तशें डेफिनेशन आज ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान हाडून दिला. तशें पळय. सोर्स 3.2.3 द रिकमेंडेड टायटल द स्टँड्स एज द फिजिओथेरपिस्ट विथ प्रिफिक्स डॉक्टर एंड सफिक्स PT. हे केतन भाटीकरान करूना, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान केला. So I won the battle because we knew what we deserved. And when you know what you deserve, you fight for your right. Nobody is going to give you at your house. रुपेश, तूं आयज जे गोवा न्यूज हब चलयता, सुरवात जाल्ली तेन्नाच मोठें जावना. आयज तुवें केलें म्हणून आज पणजे हायवेचेर बरो फ्लॅट घेवन तूं ऑफीस काडला. सारकें मरे. सो दॅट इज हाव यू हॅव टू फायट. You have to fight for your right. And as a physiotherapist, I am proud because why people come to us? They don't want any side effects.
they want the pain to be relieved. They don't want to go for surgeries. Trust me. But I'm again telling you, I respect every single surgeon. I respect every single physician. I respect every single doctor. Till then, you don't respect But me. doctor in themselves means doctor who are practicing doctor, not doctor, Yeah. MBBS and MD doctors had objection for your See, physical. understand. There are a lot of people will have a lot of objections. I am not here to satisfy anyone and everyone. कळ्ळें तुका? But they had. ऑब्जेक्शन्स आसूं रे. आशिल्ले काय ना. ऑब्जेक्शन खूप लोकांक खूप गजालीच्यो आसतल्यो. कळपा नाशिल्लें म्हणटा की you are not treating, तू वखद दिना, you are not giving injections. Who says that injections is the only priority for being a doctor? I give Medicines दिना. See, medicines and injections are part of life, not heart of life. For me, every patient's heart is important. I treat and I heal. Every physiotherapist, I means not I only, every Indian physiotherapist treats and heals without painkillers and injections. But yes, when then time comes, if that time comes, we respect, we call our doctors. Your post surgery, your intervention Why is pre? post surgery. Why not pre? If there are a lot of cases who comes to us की म्हाका tear जाला, म्हाका सर्जरी वचपाचें ना, फिजिओथेरपीन स्ट्रेंथनिंग करता आमी. स्ट्रेंथ आनी कंडिशनिंग आसता. बॉडी जेन्ना डिकंडिशन जाता ताका कंडिशन करपाक फिजिओथेरपिस्ट आसता. वी अंडरस्टँड दॅट वेन क्वाड्रिसेप्स मसल तुजें वीक जाला, हॅमस्ट्रिंगाचेर काम कर, काफाचेर काम कर, काफान गॅस्ट्रोनिमियस आनी सोलियस मसल आसा ते स्ट्रॉंग कर. सो एक जेन्ना बिल्डींग बांदता पळय तूं, फर्स्ट फ्लोरार लिकेज जाता, तूं अख्खी बिल्डींग उडयना, कित्याक सेकंड फ्लोर आनी थर्ड फ्लोर जाय पडटा. ती लिकेजीचेर काम करता, ते आमी काम करता. Every patient comes to me with a hope not to go for So you surgery. mean to say even before going for surgery, Yes. someone should go to physiotherapy? Every patient should go because conditioning advance will help you for a good surgery, and then post surgery तुझी recovery बरी जातली. So yes, you have to. वचपा पडटा. वचपाक पडटा आणि येतात ना आमच्याकडे. बरं, या आता जो वाद चाललेला, आय एम कमिंग बॅक टू दी Yes. एंटायर कॉन्ट्रोवर्सी, डॉक्टर प्रिफिक्स चो वाद चाललेलो पळय न्ही, तो मागे इट कंटिन्यूड फॉर लॉंग. See, it continued for long, not through Goa. There were some people who tried, but there were a lot of support. Till date, 99% of doctors in Goa, physicians in Goa, surgeons in Goa have supported us. They accept you as doctor. Yes, 100%. We talk that way. And you see, I am not bothered about what others say. Understand, Rupesh? My patients know what I am. No, that is one thing. So that is one thing. Secondly, now when Honorable Government of India, the department has act a law, and the law gives me, why I am worried about what others say? No, precisely. आता हांव महिंद्रा गाडी घेऊन भोंवता. आता तू जर म्हणटा की भाटेकार बैलगाडीन भोंवता, म्हाका फरक पडना. म्हाका खबर हांव खंयच्या गाडीन भोंवता ते. आय डोंट नीड टू एक्सप्लेन एवरी टॉम डिक एंड हॅरी. आय नो वॉट माय प्रोफेशन अजून इज. असं उलोवपी लोक खूप उलयतले बाबा. अजून रिलक्टन्स आसा. कोणाचे reluctance? की थोड्या लोकांचे किंवा एका सेक्शनाचे. See, there is no section of society. It is some precise people sitting in IMA feel that we should not prefix doctors. Why they feel so? That is there. I cannot say now why. I think what that Sunita whoever was, तिका तिच्या घरान कितें तरी प्रॉब्लेम हा, पितृपक्ष चल्ला. सो म्हाका दिसता कितें तरी तिका दुख्ख हा, तें दुख्ख तिणें आमचेर काडलें आनी 2 वरांनी ती निवळी आनी परत काडले. ती निवळी की तिका निवळचे पडले ते या. Never. You're the first one to release. I am the video. first one and I will always be the first one for my profession. कळ्ळें तुका? I am the first one and I will always be the first one for my profession because for me my profession is everything. I have studied 5 years. I have given my life for that. My father has taken a loan. See, when you are disrespecting one physiotherapist, you are not disrespecting one. You are disrespecting the whole family. You are disrespecting the family members. You are disrespecting those father, that mother who has taken loan टू सी दॅट की म्हाजो भुरगो धारवाड, मेंगलोर, कर्नाटका, हैदराबाद वचून शिकता, ताका शिक्षण बरें मेळचें, ताका जेवण खाण बरें मेळचें, तो हॉस्टेलान बरो रावचो, लेट हिम गेट द बेस्ट पॉसिबल क्लॉथिंग, लेट हिम गेट द बेस्ट पॉसिबल मनी फॉर गेटिंग द बेस्ट पॉसिबल सिनॉप्सीस एंड थिसीस डन. So you are disrespecting my father, my mother, my family and every physio's father, parents, families, and you are creating a misinterpretation. You are creating confusion among the people. कळ्ळें तुका? तुज्या जर मनान मातशें कन्फ्युजन जालें, मागीर तुजो हात सारको केलो की तुका दिसलें की केतन बरो म्हणून, दोतोरूच म्हणपाचो म्हणून. अशी परिस्थिती जावपा जायना. यू कॅनॉट प्ले विथ द गव्हर्मेंट. इट्स अ एक्ट नाव, इट्स अ लॉ. ये वन्स प्रिफिक्स गेले पळय, बिसायड्स बींग अ विक्ट्री फॉर यू, आनी कितें फरक पडला? लायक मोर पीपल आर कमिंग टुवर्ड्स फिजियोथेरपिस्ट, कमिंग टू फिजियोथेरपिस्ट. This has absolutely no effect on anyone's clinic. It is just a confusion. Patients come to us because we relieve their pain.
Okay. Patient come to us because we give them the desired results. Hmm. याद धर, I have come to you on your call because I know you are good, understand? You cannot force me to come to you. Correct. So patients who come to us directly because we are independent practitioners. पण कॉन्फिडन्स वाढला आता डॉक्टर ना गरजूच ना, आमचो कॉन्फिडन्स पयलींच्यान आसा, आमी ओवर तुमचो कॉन्फिडंट न्ही ना. डॉक्टरांचो सॉरी पेशंटाचो कॉन्फिडन्स आमचेर चलता म्हणून 16-17 वर्सां आमी क्लिनीक चलयता. पेशंटाचो आणि प्रायम मिनिस्टर तुजे उलयना, you- आय एम टॉकिंग, सी आय हॅव नॉट अचीव्ड वॉट मोर ऑफ फिजिओज हॅव अचीव्ड. Understand, I is not me, Indian physiotherapist I'm talking. Okay. There are physiotherapists who are working with the BCCI, there are physiotherapists who are working in big hospitals, there are physiotherapists who have 8, 10 clinics. एक डॉक्टर रवी म्हणून आसा तो हैदराबादचो आणि ही इज डुईंग सो गुड. ताजे कडेन ऑलमोस्ट 500 ते 1000 पेशंट्स आसता ताजे वेगळ्या वेगळ्या क्लिनिकांनी. आमी ताच्या लेवलीचेर पावना, आमकां कितें आमी सोशल वर्क पॉलिटिकांनी आसा. You have your 2-3 clinics. I have रे, but I am still 10% to what is as a physio. But Dr. in Goa Ali you are a Rani, name Dr. right Ali now. Rani. I am a name, but still there are people who have bigger names than me. Dr. Ali Rani. I cannot reach to his level at this moment. So all the celebrities come to him. The biggest celebrities in India come to him. Dr. Uma Shankar Monty, Dr. Deepak Kepri, Dr. Sanjeev Jha, असे बरे बरे फिजिओथेरपिस्ट केतानाक त्या लेवलचे बाबा टायम लागतलो. बट ते पेशंट तांचे कडेन येता बिकॉज तांकां रिलीफ मेळटा हें समजून घे. So finally, this entire after this letter must be the last attempt, and after that entire See. controversy has died No down. controversy dies out. People who want to seek attention, there is something called as attention seeking disorder. She got free publicity from media. म्हाका दिसता तिका she was not getting the attention what she needed. So she got this attention free. So there will be such people who will need attention in life when they are kids, when they are family members. Don't give them attention. They will try to defame my profession. But when they try to defame my profession, understand, I am the shield there. And with me there are lakhs of physiotherapists, and this time who tries to do it, trust me, we will go with the biggest defamation from Indian Association of Physiotherapists, and nobody will try to, and I am waiting. लोक म्हणजे ना केतन भाटीकार ओव्हर रिएक्ट करता म्हणून. Not at all. If people think they are overreacting, तांच्या तू- नावाचेर एक तू- दोन तू समजा overreact तुका करता ओव्हरएक्ट म्हणून. दिसले, फाल्यां हांव तुज्या नावाचेर अशेंच एक पेपरार घाले, तूं कितें करतलो? आनी ते अख्ख्या वर्ल्डान म्हणले म्हाका तूं आन्सर दी. डिफेमेशन घालतलो. आतां कसो उलयला, तूं ओव्हरएक्ट करता अशें दिसना तुका? सोड मरे, माफ कर मरे, नाही, जा पण मरे तू- संत तू- तूं. तुझे एकट्याचे अशें जावना न्ही, त्याचे सगळ्यांचे जाल्ले. दिस इज वेअर, दॅट्स वाय पीपल कनेक्ट टू मी. You become a torch bearer of the entire fraternity. येस, गिव द लायट. म्हाज्या फाटल्यान कोण तरी टॉर्च बेरर आसा, आनी तो टॉर्चाच्या लायटीरूच हांव फुडें सरला. केतन म्हणून फिजिओ जावना, टिचरींनी शिकयलें, आवय बापायन लोन काडला, धारवाड धाडलो, भुरग्यांनी शिकयले. ते जमीन क्लीन करपी सुद्दां मनीस आमकां वेंग मारताले आनी सांगताले की अच्छा शिको, अच्छा पढाई करो म्हणून. तांचोय रिस्पेक्ट मेंटेन करपाक जाय. टिचरींनी शिकयला तांचो रिस्पेक्ट मेंटेन करपाक जाय. आज फोंड्या गोंयान 1000 फिजिओथेरपिस्ट आसा, तांचो रिस्पेक्ट मेंटेन करपाक जाय. एवरी वन इज नॉट वोकल लायक मी, बट एज स्टील द टायम आय हॅव द एनर्जी विथ मी, आय विल सी दॅट वी ऑल स्टँड टुगेदर अँड युनायटेडली फायट फॉर फिजिओथेरपिस्ट अँड डेअर नॉट टू डिफेम माय प्रोफेशन. इफ यू से आय रिएक्ट, I will say I will overreact. If you say I will overreact, I will be hyper reactive. But my profession's respect I will maintain. कितल्या गोंयान आसा फिजिओथेरपी? आसा 1000च्या वयर आसा आमी टोटल. 1000च्या More, 1000च्या वयर आसा. आसा. We have more than 1000. That we have a very good strength physiotherapists. A very good strength. गावागावांनी आसा आता. घरा माझे फोंड्यात काय नाही माहिती 50च्या वयर आसतले फिजिओथेरपिस्ट फोंड्याच. हां. आणि आय एम व्हेरी हॅपी दॅट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हॅज कम अप विथ अ व्हेरी गुड फिजिओथेरपी कॉलेज इन सांखळे. ते आसा घरात कडेन थंय 50 जण फोंड्यात आसा. फिजिओथेरपी इज हर घर ग्रोईंग. फिजिओथेरपिस्ट जालो. हर घर फिजिओथेरपी जाय पडटले बिकॉज एवरी पेशंट नीड्स टुडे. कोणाक कमर दुखता, कोणाक हात दुखता, कोणाक फाट दुखता, कोणाक फेशियल पाल्सी जाता, मायग्रेन न जाता, कोणाक प्लांटर फॅशायटीस जाता, कोणाक आर्थरायटीस जाता, कोणाक आपले मसल्स युरिनरी प्रिनेटल. आणि अरे तू एक समजून घे, बिफोर अ बेबी बॉर्न, आफ्टर बर्थ यू नीड फिजिओथेरपी. जल्माक आयल्ल्यापासून जिडियाट्रीक व्हीलचेअर बसपर्यंत यू नीड फिजिओथेरपी. आज जिडियाट्रीक फिजिओथेरपी कितले जाला, आज ऑन्कोलॉजी फिजिओथेरपी कितले बरें जाला, आज कार्डियाक फिजिओथेरपी कितले बरें जाला, आज न्यूरो फिजिओथेरपी कितले बरें जाला. आज तुका पेन रिलिफा खातीर फिजिओथेरपी इज इलेक्ट्रोथेरपी इतली मशीन, शॉक वेव, लेजर, ब्युटिफूल मशीन्स हॅव कम. आय स्पेशली डू अ लॉट ऑफ एक्सरसाइज थेरपी, वॉटर थेरपी. देर आर सो मच ऑफ कपिंग थेरपी, देर आर लॉट ऑफ कंडिशनिंग अँड डिकंडिशनिंग. आमी एका मसालाचेर काम करता. इतली सुंदर गजाल्यो घडिल्ल्यो आसात फिजिओथेरपीन. वेर लोक म्हाज्या क्लिनिकान यो, एनी टायम यू कम, any time you will not find from morning 8 o'clock to evening at least 45 to 55 patients I do in my one clinic. Super busy.
not super busy. I have staff. My physios work for me. Clinic is busy. Clinic is busy. You can say that way. But you can come anytime. These are not forced patients. These are not requested patients. They come with love and they come with the trust that yes, this physio can treat me. आता एक लायफस्टायल चेंजीस जाल्या पळय ताका लागून फिजिओची गरज चड पडपाक 100%. पयलीं हो प्रोफेशन आय डोंट थिंक लायक यू गो बॅक 30-40 years बॅक दिस वॉज नॉट वेल रिकॉग्नायज्ड प्रोफेशनली. See, every profession and every field what you do, in सुरवातीक तो well recognized ना. Today Goa News Hubs has become one of the strongest pillar in Goa. Who knew it 3-5 years back? No, but that is media how physiotherapy existed that time. No, but you did it. Understand? You worked towards it. You had problems, but you worked towards it. You made it a brand. Same way, physiotherapy when started, there was no social media in India when it started. So now from last 8-10 years, the social media activation itle zala that people are understanding the uses of physiotherapy. People are understanding the indications of physiotherapy. We as physiotherapists understand what are the contraindications in everything. So today we understand. आज एक ल्हान 6 महिन्याचे भुरगे आमचे ट्रिटमेंटाक येता जाका डिलेड ऑनसेट ऑफ मायलस्टोन्स आसता. ताका डिलेड मायलस्टोन्स जांकां आसता तांकां बसपाक जायना उठपाक जायना त्या भुरग्यांक आमी ट्रीट करता. स्पास्टीक भुरग्यांक आमी ट्रीट करता. आज जाका चलपाक सारकें जायना तांचे भुरग्यांक आमी ट्रीट करता. आज आमकां जेन्ना सर्जरीक वचपा नाका तांकां आमी ट्रीट करता. आर्थरायटीस केसीस जाता, रोमॅटॉइड फिजिओथेरपीनी खुबशे भरपूर डेव्हलपमेंट जाला. आय कॅन टॉक ऑन फिजिओथेरपी फॉर नेक्स्ट 6 hours and explain to you the every single part of physiotherapy. तुझ्या क्लिनिकान येता एक दीस Please पासे yo, करूया. ek this yo, we will have a good episode that day where I will explain you every single thing. I'll get my patients also. पासे And get करपाचे. 100% पासे करूया. You understand. आज पण माझ्याकडे पहिले केस आयली सर आपल्याक लागले कमरेन मला इतले दुखता बसपाक जायना आपल्याक 2 भुरगीं आहा XYZ पेशंट 3 sessions ऑफ फिजिओथेरपी 3 sessions and she is fine. येस आय रिस्पेक्ट कित्याक त्या गायनेकान तिका केलो उबो केलो म्हणटी आमचे कडेन पावली सो म्हाजो रिस्पेक्ट त्या गायनेकाक. पण तिका जेन्ना पेन आयलो आनी तिका पेन किलर नाका आशिल्ली तेन्ना ती म्हज्या फिजिओथेरपिस्टा कडेन म्हजे डॉक्टर दिप्ती म्हणून आसा पेशंट फिजिओ डॉक्टर दिप्ती फ्रॉम प्रिओळ अँड शी इज वर्किंग विथ मी. डॉक्टर दिप्ती ट्रिटेड हर इन 3 आम्ही एकूच सेशन घेतले उरिल्ले 2 ताणें केले आनी शी इज रिकवर्ड विदाउट पेन किलर विदाउट इंजेक्शन. दॅट इज वॉट फिजिओथेरपी इज. सो आता टेल मी वन थिंग फिजिओथेरपी आता खूपशे जण फिजिओ कडे दे ऑल्सो गो फॉर रेस्ट Yeah, see. and recreation or like you know See, getting relaxation. Understand, when physiotherapist म्हणजे कितें आसा, we are not masseurs. Hmm. One thing. Huh. Second, to be That very is frank, what- how we does are it- not masseurs. Understand that. Hmm. We are physiotherapists. We believe in electrotherapy. We believe in exercise therapy. We believe in biomechanics. We understand the degree range. I got a player, ताजो हात चड फ्लेक्शन जाता, बेंड जाता, ताका फेकतात म्हणटा आमी. Hmm. कळ्ळें तुका ताजी डिग्री बाबा कितली कमी जावपाक जाय, फ्लेक्शन कितलें, एक्सटेंशन कितलें, तो सायडान बॉलिंग कितलें घालतलो, तशें मसल्साचेर काम करपाचें. ते एविडन्स बेस्ड स्टडी आज फिजिओथेरपिस्ट करता. ती डिग्री ती बायोमेकॅनिक्स फिजिओथेरपिस्ट करता. ताजी रेंज कितली वाडोवपाची, ती स्ट्रेंथ कितली वाडोवपाची, ताजे कोर मसल्साचेर कितलें काम करपाचें, ताजो कोर स्ट्रॉंग आसा पण ताजो ग्लूट स्ट्रॉंग ना, ताजेर काम करता. एवरी सिंगल मसलाचेर काम करता ते फिजिओथेरपिस्ट. रिलॅक्सेशना खातीर Which आमी is ना. the sports with maximum injury? Every sport, see, if you, any sport needs a proper training. Any sport needs a proper conditioning. So I cannot say की ह्या स्पोर्टान चड जाता, कळ्ळें तुका. पूण जर तुजो प्रॉपर डायट आसत, तुजो प्रॉपर हायड्रेशन आसत, तुजें प्रॉपर स्लीप आसत आनी तुजें प्रॉपर जर बॉडी कंडिशनींग आसत जाल्यार इंजरी प्रिव्हेंटीव आसा. पण केन्ना केन्ना बॉलिंग घालतना स्लीप जाता आनी तूं पडटा, अश्यो आसा. केन्ना केन्ना फुटबॉल तूं खेळटा No, but slip जाता, ideally kabaddi would be more नो तशें जाल्यार रग्बी चड इंजरी आहा. तशें जाल्यार क्रिकेटूय आसा. कित्याक कबड्डी ह्यो गेमी आसा ज्यो 2 वरांत सोंपता. क्रिकेट तुका 5-5 दीस खेळची पडटा. तुजे बॉडी ट्रॉमा कितलो येता. ते आसा. तशें आसा न्ही. फुटबॉल 90 minutes you have to run and run. Now there is a yo-yo test, there is a bronco test for fitness. You do this yo and Yo-yo bronco. test म्हटल्या यो टेस्ट आसता. एक यो टेस्ट म्हणून एक BCCIची लेवल आनी ब्रॉन्को टेस्ट आसा पळय रोहित शर्मान ती पास केली. कळ्ळें तुका. अशे कोन्स लायिल्ले आसता आनी तितल्या सेकंड्सान एक तुजो रेडिओ असो म्हणजे टेप रेकॉर्ड असो चालू जाता जो म्युझिक आनी जाल्यार एका सेकंडान तुका एक कोन जालो, 2 सेकंडान तुका दुसरो कोन जालो. तेन्ना पयलीं तुका एक 10 तुका स्पेस मेळटा. ओके. यू टेक अ ब्रेक. आफ्टर दॅट इज नो ब्रेक. टाक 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 करून तुका 16 कोन करप. अशें विराटान 21 कोन केले. आनी नॉर्मली तुका सांगू हांव, आउट ऑफ 10 lakh people 9 lakh people will not be able to do it. 9 lakh न्ही, 9,50,000 will not be able. इतली सुपर्ब टेस्ट ते जर आमी करत यो आनी ब्रॉन्को टेस्ट जर आमच्या सारको मनीस म्हयन्यान एकदां करून जर तो फिट उरत म्हणजे म्हयन्यान एकदां केलो म्हणजे ही इज टू प्रॅक्टीस इट एवरी डे. ट्रस्ट मी यू विल बी गुड Fit and fine. फायन. आता बरें हांव खुबशे दोतोरांक हें विचारता. आय एम आस्किंग यू चलप बरें
जिम वचप बरें. एक याद धर, दॅट इज वॉट द स्पेशलिटी ऑफ फिजिओथेरपिस्ट इज. एव्हरी पेशंट इज नॉट द सेम. तू 200 लोकांक बसयलो आनी सांगलें की इनहेल कर एक्सेल कर ना. वी हॅव टू सी हाऊ द पेशंट इज. दॅट्स वाय एज अ फिजिओथेरपिस्ट वी डू असेसमेंट फर्स्ट, अ डिटेल्ड थरो एविडन्स बेस्ड असेसमेंट. वी सी हाऊ यू वॉक, वाय यू वॉक दॅट वे. तू सारको स्ट्रेट, ले मॅन सांग तुका, ले टर्म्सान तू स्ट्रेट चलता की पाय भायर वता की पाय भितर वता, तुजी इंटरनल मसल वीक आहा की भायले मसल वीक आहा. तू कमरेर केन्ना केन्ना उबो रावता आनी मनीस फाटल्यान असो रावता, बाबा तेजी कमर वीक आहा, ग्लूट वीक आहा, अशें एसेसमेंट करपाक जाय रुपेश बॉडीची. पोस्चर बिस्चर सगळो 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 गेट एनालिसीस करपाक जाय, पोस्चर पळोवपाक जाय, पोस्चर एनालिसीस करपाक जाय. पोस्चर एनालिसीस, गेट एनालिसीस हे कळ्ळें की आमकां कळटा तुजे कोर. दीज आर नॉट युनिवर्सल अशें म्हणटा की बाबा पळय ना, आय डोंट बिलीव दॅट. 100 लोकांक बसयले आनी एक्सरसाइज कर, तुका हर्निया आसा आनी तू जर सांगता ब्रिदींग कर, जोरा जोरान श्वास सोड, यू आर गोइंग टू वर्सन इट. दॅट्स वाय असेसमेंट प्लेज अ मेजर पार्ट. एंड नो कंडिशन इज सेम कंडिशन. तुकाय दोळो हांगा उजवो सुजला आनी ताकाय दोळो उजवो सुजला म्हणून तुकाय कंडिशन तें ताकाय तें जावं शकना. ताका ट्रॉमॅटीक इंजरी आसूं शकता, तुका कितें इन्फेक्शन आसूं शकता. गजाली वेगळ्यो आसा. यू हॅव टू कंडिशन. म्हाजो हात वयर सना म्हणून फ्रोजन शोल्डरूच न्ही, एकाचो फ्रोजन शोल्डर आसूं शकता, रुपेशालो फ्रोजन शोल्डर, केतनालो टेर आसूं शकता रोटेटर. सो दॅट्स वाय एसेसमेंटा खातीरूच आमकां वेगवेगळ्यो टेस्ट केल्ले आसता. लॉट ऑफ टेस्ट आसा, एमटी कॅन टेस्ट आसा. सो अश्यो भरपूर टेस्ट आसता. त्यो टेस्ट आमी करता. आमी कितें कोणी आयला म्हणून बसून अल्ट्रासावंड लायना. वी अंडरस्टँड. you have to upgrade your equipment. We have upgraded. You see, that's why I say, if you say, I'll show you some around 10-15 clinics in Goa which have developed to a different level. I myself have got. Now if I the like physiotherapy in Goa compared to India, जाल्यार इज इट नॅशनली वर्ल्ड क्लास म्हणटा तशें नॅशनल पॅन इंडिया बरी आसा? पळय, आय वूड नॉट कंपेर एट दीस मोमेंट. वाय आय एम टेलिंग यू, वी हॅव गोवा, इट्स डुईंग व्हेरी गुड. आतां यू कॅनॉट कंपेर. इफ यू नाव कंपेर नानावटी अँड कोकिलाबेन, दे हॅव इन्वेस्टेड लायक अराउंड 16-20 crores. 16-20 crores फॉर फिजिओथेरपी डिपार्टमेंट. रोबोटीक फिजिओथेरपी आयले आतां. अच्छा. तशें हांगा करपाक आमकां तशें पेशंटूय जाय. रोबोटीक फिजिओथेरपी लायक आतां फॉर द एक्झाम्पल स्ट्रोक आयले तुका, तुजी बोटां अशींच उरता, परत तुका म्हज्या हाजे टर्म्सान अशी बोटां उरता, जाल्यार ताका एक तुका कंप्लीट रोबोटीक हँड येता आनी तो कंप्लिटली मुवमेंट तुजो करता. अश्यो खूब गजाल्यो आयल्या. स्क्रिन्स आसा, त्या स्क्रिन्सार तुका अशे स्टेशन्स आसा वीच इम्प्रुवायज युअर रेटिक्युलर सिस्टम. अश्यो भरपूर गजाली आसा. सो यू कॅनॉट कंपेर दॅट अँड अंडरस्टँड. यू इन्वेस्ट 20 crores or you don't invest even 2 rupees. Finally, this hand plays a major part. Okay. If you are good in manual therapy, if you know your spine better, if you know your condition better, trust me, with good exercise therapy and with good thing you can do. आता तो म्हणटा आमचो योगा थेरपिस्ट गोंयचो दोतोर सावयकार, रश लागिल्ले आसता, रश लागिल्ले आसता ताका. बिकॉज इज डुईंग इज मॅन्युअली. वेन वॉट कितें मशिनां घाल्या ताणें, बट उतर हात आनी गुण, हात गुण, रश लागिल्लो आसता ताका. So manual is always preferred. I prefer manually most of the times and I've got good results. So you आता बाकीच्यांक सुद्दां जेन्ना तूं ट्रेन करता, तुगेले ट्रेन जावन कशें आसता, एक 50-60 वर्साची महिला जेन्ना येता ती शी वूड नॉट प्रिफर टू डू एक्सरसाइज. सम प्रिफर, थोडी सामकी ओबीज आसता, सो तांकां तूं मॅन्युअल व्हडलो करूंक शकना. तांकां तू पयलीं पेन रिलीफ करचो पडटा, ताच्या खातीर तुका मशीन्स जाय पडटा. ओके. सो दॅट इज वॉट आय से. एवरी केस इज अ डिफरंट केस एंड एवरी केस हैज टू बी हँडल्ड दॅट मॅच्युअर्डली ऑल्सो. आज इस चाय के स्वाद में कुछ खास बात है. देखते हैं खाना कैसे बनाती है. भाभी, मेरे लिए सब्जी रोटी. भाभी, मेरे लिए स्पेशल बासमती राइस. डॉक्टर साहिबा, सबकी पसंद का ख्याल कैसे रखोगी? मेरी भी कुछ डिमांड है. एक डॉक्टर होने के नाते सेहत का ख्याल रखना मेरा फर्ज है, और एक बहू होने के नाते परिवार वालों का दिल जीतना भी मेरा फर्ज है. ये सब पॉसिबल हो पाया है पंचामृता की वजह से. इंडिया का फर्स्ट फोर्टिफाइड राइस और इनके सारे प्रोडक्ट जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं. I certified where food is fortified. ओके. विल आस्क ओनली अबाउट फिजिओथेरपी. हांव मदीं हेज्या खातीर सांगता की जर तुमकां अपेक्षा आसा की हेजे फुडें हांव राजकारणाचें विचारतलो जाल्यार आमी विचारपाचें ना, कारण तेज्या खातीर आमी परत आपयतले दोतोराक. सो सद्या फक्त फिजिओथेरपी विशीं.
गोंयचे भुरगे आनी भायले भुरगे जर कंपेर करीत जाल्यार फिजिओथेरपिस्ट जावपा खातीर गोंयच्या भुरग्यांची एबिलिटी बरी आसा. सामकी बरी. सी यू कॅनॉट कंपेर. एवरी वन इज अ स्टुडियस पर्सन. आपले फिल्ड्स आसता. गोंयान आमकां ती कॅपेसिटी नाशिल्ली, आतां ती इम्प्रुवायज केल्या. CMान दोतोर प्रमोद सावंतान बरें कॉलेज काडला फिजिओथेरपीचे. सो वी आर अपग्रेडिंग. तांचे फिजिओथेरपीचे कॉलेज कॉलेज आसा. गोंयान आतां खंय खंय आतां फिजिओथेरपी दीस मोमेंट एक आसा आनी पारूल एक काडपाचें आसा म्हण ऐकलां हांवें. Okay. म्हाका पारुलाचें खबर ना, बट GMCन एक आसा आनी आतां दोतोरान काडला ते. एक GMC हय. आनी एक सांखळे नर्सिंग आसा थंय आसा. करेक्ट. ओके 2 आसा. 2 आसा. सो तातूंतल्यान भुरगे पास आउट जाता. भुरगे पास आउट आनी गुड लेवल स्टाफ आसा. डॉक्टर स्नेहा भागवत, शी इज पर्सनली टेकिंग केअर ऑफ एवरीथिंग, एंड आय एम टेलिंग यू द स्टँडर्ड इज इम्प्रुवायझिंग फिजिओथेरपीचे 100%. आतां डे टू डे आमचे परत हांव लायफस्टायलाचेर येता. आमी लायफस्टायल आमचे चेंजीस जाला, जाका लागून आतां फिजिओथेरपिस्टा कडेन वचचें पडटा. पयलीं कुळागरान बी काम करी तेन्ना म्हाका दिसता सारकें. पयलीं पळय कपिल देवाची एक स्टेटमेंट आसा, हम्म. दॅट आय प्लेड वर्ल्ड कप, आय वॉन द वर्ल्ड कप, आय डीड नॉट न्यू वॉट वॉज अ फिजिओथेरपिस्ट. आय नेवर हॅड इंजरी. हां त्या टायमाचें जेवण आनी आयची क्वॉलिटी ऑफ फूड इज डिफरंट. त्या टायमाचें लायफस्टायल, त्या टायमाची एअर आनी आयच्या क्वॉलिटीची एअर आनी इज डिफरंट. त्या टायमारची वॉटर क्वॉलिटी आनी आयची वॉटर क्वॉलिटी इज डिफरंट. सी डायट, स्लीप, मोबायल, पीपल वर ऑन द ग्राउंड. टुडे वी आर मोर विथ मोबायल. आतां 10 जाण जेवपाक सुद्दां बसली फॅमिलीनी, 7 जाणांच्या हातान मोबायल मेळटलो तुका. केन्ना रील तरी रील ट्रिप. सो दीस इज अ थिंग. सो आमचो बॉडी पोस्चर मोबायलाचेर असो न्हिदून असो. सो आमची लायफस्टायलूच आमचो मेन एनिमी आहा. तो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. म्हाका सांग, रिलांनी खुबशे ज्ञान वाटीत आसता, फिजिओथेरपी बद्दलूय वाडटा. भितरले कितले सारके आसता, कितले फटींग आसता, आनी लोकांनी पळय, हाऊ डू यू नो स्क्रीन की दीस इज रायट बाबा हे सांगता ते सारके म्हणून. एक याद धर, गुगल हो इन्फॉर्मेटिव्ह, नॉट ऑलवेज करेक्ट इन्फॉर्मेटिव्ह. खरें. सो दॅट्स वाय गो टू अ क्वॉलिफायड फिजिओथेरपिस्ट. रील करता पळय ते दिसता ते ना, हांव ते physiotherapy. रिल्साचेर उलोवंच शकना, कित्याक हांवें कितली रिलां पळोवना आनी हांव एक कंप्लीट हायपरबले स्टेटमेंटान वचूंक पळयना. यू हॅव फिजिओथेरपिस्ट इन ऑल 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज इन गोवा. And trust me, at least 5-4 clinics are there per constituency. Go there, get yourself assessed, get yourself treated. कॉस्ट वायज फिजिओथेरपीक गेलो जाल्यार देर इज अनदर इशू की बाबा खुबशे जाणांक दिसता की एवरी सेशन आय नीड टू कीप ऑन पेईंग. पळय, म्हाका एक गजाल समजना. फॉर यू इट इज एवरी सेशन, बट फॉर मी इट इज अ डेली रुटीन. वी डू मोर एफर्ट्स एवरी सेशन सो दॅट यू डोंट नीड टू कम एवरी सेशन. अंडरस्टँड दॅट. ओके. तूं म्हजे कडेन आतां 1 वर, आतां हांव कंपॅरेटिव्ह करना, 1 वर आय ट्रीट यू. One person, 1 hour, a qualified physiotherapist, a qualified doctor treats you for 1 hour. How much he charges? So how come it becomes? आणि तुजी जर केस जर तुका सारकी रिकवर जाल्ली जाय, ताका 15 दीस, आतां तुका स्ट्रोक केस येता, ताका 6 म्हयने वतलेच. टेल मी वन मेडिसिन यू हॅव दॅट क्युअर्स स्ट्रोक or rehab stroke within a period of time, within 1 day or 2 day or 3 day or 5 days. जायना. हॉस्पिटलांनी वचून सर्जरीक लाखांनी रुपया घालता न्ही आमी, तेन्ना चलता. जाल्यार फिजिओथेरपिस्टूय बाबा आपल्या कश्टानूच काम करता. तांकांय क्लिनीक चलोवचें आसता, तांकांय स्टाफ चलोवचो, पेमेंट दिवचो आसता, तांकांय रिसेप्शनिस्टाक पेमेंट करचो आसता, तांकांय तांचे मेंटेनन्स बील भरचें आसता, लायटीचे, उदकाचे सगळे. सो आनी तांकांय खंय तरी बाबा स्टाफाकूय पेमेंट आनी स्वताय जोडचो आसता. सो आमी दिता ते ट्रिटमेंट 15 मिनटाची न्ही, आमची ट्रिटमेंट मिनिमम 30 minutes to 1 hour आसता. केन्ना केन्ना 1-1.5 वर वता. अंडरस्टँड दॅट अ फिजिओथेरपिस्ट पुट्स हिज हार्ट एंड सोल. एक 100-80-90 वर्साचो केजीचो मनीस, 80 to 90 केजीचो मनीस, ताका एक बॅलन्स करून उबो रावन बसप. इमॅजीन द स्ट्रेस वॉट अ फिजिओथेरपिस्ट गोज थ्रू. तुका ऑटोमॅटीक फिजिओथेरपी जाता दिसता ताका तुका उबारतना. दिसता वेन अंडरस्टँड. एक याद धर, जंय रायस येता पळय, रायस थंयच केन्ना काडून तुवें विकता तो पळयला? तो व्हरून खंय तरी पॅक करून विकचो पडटा. ताज्या नंतर रातचे आमी न्हिदता पळय, तेंच्या आमच्या आंगाक फिजिओथेरपिस्ट मेळना आमकां, इतले आमी जाम पडटा. बट दॅट इज अवर ब्रेड एंड बटर. वी हॅव टू वर्क सिन्सियरली. जो मनीस बसूं शकना स्ट्रोक आयले की, द पर्सन इन मेडिकल टर्म्स सुपायन म्हणटा. इफ ही स्लिपींग अँड ही कॅनॉट टर्न, इट इज अ फिजिओथेरपिस्ट हू एक्टिवेट्स हिज मसल फ्रॉम द ब्रेन टू डावन टू द मसल. ही एक्टिवेट्स इट फ्रॉम सुपायन टू प्रोन, म्हणजे असो तो उलटो. फ्रॉम प्रोन टू सिटींग, म्हणजे पोटा वयल्यान परत टर्न जावन बसलो. फ्रॉम सिटींग टू स्टँडींग, बशिल्ले कडेन उबो रावलो. फ्रॉम स्टँडींग टू वॉकिंग, इम्प्रुवायझींग इज गेट, कित्याक तो लंगडत उरतलो. केन्ना सर्कमडेटरी गेट आसतली, केन्ना नॉर्मल गेट आसतली, केन्ना असो लंगडत म्हणजे इन टर्म्स. आनी ताका चलोवन ताजें लायफ इंडिपेंडंट करून, ताका गाडी चलोवपाक पर्यंत ट्रेन करून आपल्या लायफाक, आपल्या धंद्याक त्या मनशाक
पोटाक परत लावून त्याचे घर सांबाळपाक हो फिजिओथेरपिस्ट काम How much? करता. He becomes a family member, Rupesh. Understand, it's not about the money. In short term, medically, I'm telling you today, from supine to prone, from prone to sitting, from sitting to standing, from standing to walking, from walking to running, and from running to riding and running the family. That is what a physiotherapist does. He works with a patient for same patient 6 months to 1 year. But his dedication in that 1 year never goes down. But his attachment towards the patient goes up. And he treats him like a family member and sees that family member lives an independent life. I am emotional because I know I've done it. आता तुका राजकारणात दिसता हांव, पण हांवें फिजिओथेरपी सोडले ना. कळ्ळें तुका? सो हांव जाणा 6:30-7 हांव वता, केन्ना केन्ना 7-8 येतालो. केलें आमी काम केल्या शिवाय रिजल्ट मेळना, रिजल्ट मेळ्ळ्या शिवाय नांव मेळना, आनी नांव जेन्ना मेळटा पळय तें कोण घाण करूंक सोदता पळय तेन्ना दुख्ख जाता, म्हणून हांव उलयतां इतले याद. सध्या ओके. सो लास्ट कपल ऑफ क्वेश्चन्स. एक म्हळ्यार फिजिओथेरपी हांव घेवपाक आयलो जाल्यार हाऊ मच ऑफ इट इज माय सायकोलॉजिकल कन्विक्शन की ओके आय विल बी बेटर, हें आसचें पडटा मनशाक. See, there are two effects. One is placebo effect. So if you want a placebo effect, I cannot give you. प्लेसिबो इन द प्लेसिबो म्हणजे कितें आसता, थोड्यांक मरे गुळयो जाय आसता जाणट्यांक बी. हां ओके त्यो गुळयो त्यो चॉकलेट सुद्दां दिता, गुळी म्हणून दिली ती घेता तिका बरें दिसता, हरशी तिका पेन नासता. ओके. See, understand, there are people who really have pain, there are people who have psychological pain, there are people who have emotional pain, there are people with anxiety, stress and depression. There are a lot of things in this. You need to understand, and as a physiotherapist, I understand that you are in stress. You also understand the psychology. Yes, 100%. We have studied psychology. आमकां देवान दिन दिला, आमी शिकल्या. हां फिजिओथेरपी सायकोलॉजी सब्जेक्ट आमकां सेकंड इयराक आशिल्लो सायकोलॉजी, ओके. फार्माकोलॉजी आशिल्लो, पॅथॉलॉजी आशिल्लो, मायक्रोबायोलॉजी आशिल्लो, सोशियोलॉजी आशिल्लो. कळ्ळें तुका? आमी शिकल्या हे सब्जेक्ट म्हणून आमी उलयता म्हणून दुख्ख जाता. हो रिएक्ट जायना आमी इमोशनल आहा ह्या गजालीचेर. कळ्ळें तुका? बापा हांवें भरपूर कश्ट काडून शिकयला आमकां. समजलें तुका? So it is also psychological. 100% Patient has psychological. to Understand. get convinced की हांव बाबा दोतोर भाटीकारा कडेन गेल्यार बरें जातलें ना. दॅट कम्स वेन विथ अ रेग्युलर प्रॅक्टीस. 2-3 वर्सां जेन्ना माउथ टू माउथ पब्लिसिटी जाता, हे भाटीकारा कडेन गेल्यार रिजल्ट मेळटा, तेन्ना तुज्या कडेन पेशंट येता. कळ्ळें तुका? अशें फोंड्या खूब दोतोर आतां. म्हाजे फिजिओथेरपिस्टान आमचे डॉक्टर लॉरेना सुवारी साले, शी इज डुईंग अमेझिंग. शी इज इन पोंडा. ओके. People feel she is a competitor. For me, she is not. She is an amazing friend of mine. And trust me, she is सकाळपासून रातपर्यंत complete physiotherapy का. She is giving good results. She is getting good patients. People come to her because of her name now, not because of anyone else. लॉरेन बरें करता म्हणून येता, हें तुका सांगता हांव. केतन बरें करता म्हजे So कडेन ही पेशंट येता. पब्लिसिटी इज इम्पॉर्टंट. माउथ टू माउथ इज बेटर. बॅनर बॅनर लायले म्हणून पब्लिसिटी जायना. ऐकून घे, बॅनर लायले, रील घालेन, स्टेटस घालेन म्हणून पब्लिसिटी जायना. काम करपाक जाय, टच आसपाक जाय, लोकांक रिजल्ट मेळपाक जाय. तो रिजल्ट मेळटा लोक तुजे कडेन येतले. नांव घाण करपी कोणेंय करूं, काय प्रॉब्लेम ना. पूट प्रोफेशनाचेर करूं नाका, पॉलिटिकली कितलेंय करा, आमी रेडी आहा. नथींग विथ द प्रोफेशन. कळ्ळें तुका? बिकॉज इट्स अ हार्ड अर्न थिंग. कोणें फुकट दिवना. थोडे अवॉर्ड बी घेता गव्हर्मेंटा कडल्यान बी मागून. आमी तशें करना, आमी हे जोडला. देव बरें करूं. Thank you, Rupesh. Thank you, and your vibe is very good, and I am very thankful to you because you understood the vibe of a physiotherapist in Goa and India. You called me, you gave me the opportunity to speak. Frankly, other media people also should have called me. कळ्ळें तुका? जे हरशीं कॉल करता तांकांय रिक्वेस्ट करता हांव, म्हाकाच न्ही, तुमी बाकीच्या सगळ्या फिजिओथेरपिस्टांक आपया, तांकां तांच्या काळजाचें उलोवनी. कारण 5 वर्सां आयुश्याची दिल्या, 2 वर्सां मास्टर्साक दिल्या, 7-8 वर्सां शिक्षण करप is not a joke. And I tell every Indian medical association, MCI, and every single association who are related to medical, we respect you as a physiotherapist, but our prefix is doctor. We are entitled to it by the government of India with suffix in bracket PT as a physiotherapist. We will always respect you. Whenever you need, we are always there with you. We will work as a team with all due respect. But if anyone tries to defame us, next time we will not come for press. Thank you. Thank you very much. हे आशिल्ले डॉक्टर केतन भाटीकर इन ब्रॅकेट PT. Thank you. सो ताचे म्हणजे आतां नाव द थिंग्स आर क्लियरर. आनी जेन्ना खंयचोय पेशंट आसा, इट्स अ टीम एफर्ट बिटवीन अ सर्जन एंड अ Yes. फिजिओथेरपिस्ट बिकॉज रिहॅब इज मोस्ट Most इम्पॉर्टंट. कारण फक्त सर्जरी करून घरा गेलो आणि परत बेड रिडन जावन कांयच फायदो ना. ही गेट्स यू बॅक on your foot and he makes you start earning your livelihood the way you used to earn before getting sick. So परत एकदा देव बरें. Thank you. Thank you. God bless you. तुम्ही पळयतात हब पॉडकास्ट ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज हब. कीप वॉचिंग अस.
sense, so I'm drinking in the rhythm. What you're feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm drinking in the ride. Nerve cell it's in, so I join the tribe. Back on the book, back on my, back on the book, back on